Like, subscribe, and get notified. A major fire broke out on the eve of Diwali at the Kurchurem Jisuda market, completely destroying around 22 shops, causing lakhs of rupees of loss. Vendors were in tears as goods purchased for Diwali of around 50,000 rupees including cash was destroyed in the fire. Fire brigade officials, along with local youth participating in the Narkasur competition nearby, promptly rushed to the spot and helped extinguish the blaze. The cause of the fire is yet to be ascertained. No casualties have been reported. Vendors have asked for major compensation in view of the huge loss. हांव कुर्चाड्यावेल्या जिसुडा मार्केटाक आनी जेन्ना सगळे लोक नरकासुराची तयारी करतात तशें दिवाळेची तयारी करताले तेन्ना खंय तरी हे मार्केटाक जे पळोवंक शकतात फाटल्याच्यान सगळे उजो लागून कालचे रातीक 1:30 सुमार सगळे जळोन गेल्ले आसात. आतां हांगा अरावंड 22 शॉपां आसलेलीं आनी 22 ही शॉपां ही शेडी भितर आसलेलीं जी वेंडर्स शेड आहा तितूंत आसलेली सगळीं जळोन गेल्ली आसा आनी पळोवंक शकतात इतलो मोठो उजो आसलेलो की आतां सपोज हांगा हे जे दुसरे जे भाजी मार्केट आसा थंय समज लागलेलो जाल्यार खंय तरी मोठी लुकसाणी जावपाक शकताली. तशेंच पळोवंक शकता इतल्या म्हणल्यार हो उजो जो आसा हो उरलो सदैवान. कारण आमी पळयलें की व्हिडिओज जे येतात तितूंत जे अग्निशामक दल आसात कुर्चाड्या वयले तशेंच जे नरकासूर हांगा जे वेगवेगळे भागांतल्यान जे लोक येयल्ले तेणी तेंची मदतीन तेणी खंय पळयतकीर तेणी येवन सगळें पालोवपाचो प्रयत्न केलो आनी पालयलोय बीन. आनी आतां पळोवंक शकतात हे सगळी जे मार्केट आसा तें वाचलेलेंच आसा. आतां हांगा जे चेअरपर्सन आसात प्रसन्ना बेंडे ते हांगा येयल्ले आसा. तशेंच फायर ब्रिगेडीचे PI जे आसा दामोदर जांबावलीकर ते बी हांगा येयल्ले आसा. तशेंच राती पोलिसांनी येवन जी केस आसा ही रजिस्टर केल्ली आसा आनी आतां परत एकदां खंय तरी पंचनामा जातलो आनी जे लॉस जाला तेजी खंय तरी कॅल्क्युलेशन जातलें कितले लॉस. ना रे बाबा म्हाका वर ना हांव बंद करून घर गेलें न्ही न्हू काटल्यान आसलो चड पयस न्ही म्हाका हांव वर ना हात वर दिसान येता. तूं केन्ना कळ्ळें उज लागलो म्हणून
म्हाका 4 सुमार कोण फोन लायलो मागीर काय हाडनाका म्हूण मार्केट सगळें जळ्ळी म्हणून. तुगे कितें सामान आसलें? मुगे कणगां नाल्ल कारांदे तेला बाटल्यो आनी हे आंबाडे मुगे सगळो वेपार रे बाबा. हांव सगळो तितलो वेपार हाडलो हांवें काल 50,000 50,000 सुमार वेपार आसलो. हय हांवें 50,000 वेपार हाडलो. हांवें कांय चड शिकूं ना रे बाबा. काल आयतारा बाजार लागलो न्हय वयर मागीर कोणाक 70 सकयल देंवतालो. कितले लाखांचे लॉस जाले? कितले नाका आनी म्हूण कशें कटय सद्या हांवें हातींतून ते पयशे दिवन 50,000 वेपार हाडले न्ही काली. दिवाळीक लागून बाजार हाडलेलो सगळं सामान सगळं दवरलेले. कोणी उजो घातलं काय लायट सडको जाली ती काय कळना साहेबा. मातशें आमकां सगळ्यांनी म्हणून आदार तुका कितें दिसता इतले वर्सां तुमी धंदो करता लायटी कनेक्शन आसा तुमकां कितें दुबाव कितें आसा उजो घातलो काय शॉर्ट सर्किट जालें अशें दिसता? उजो घालपाक आमचे दुश्मन अशें कोण ना. सगळें लायटीचे सर्कल कितें चुकोन कितें जावपाक शकता ना. नरकासुरा लोक अशें भितर इतले उदक घालून उरले ना आख्खे मार्केट सगळें लासून वचपाचें ना. तुका कितले लॉस जाला? माल हाडलेलो न्हय 40,000 माल हाडले तशें पडलें सगळं लुकसाण उजत लागलो न्हय सगळ्याक. आनी व्यापाऱ्याक सगळं प्लास्टीकचे बुट्ट्यो बालड्यो सगळं ते बी कितें भाजी व्हेले सगळ्यांनी म्हटलें आदार करचें गोवोरमेंटाक. कितें मागता तूं सरकारा कडेन? कितें पळोवन तें हें पळोवन तेणें कितें चिंतचें 10,000 5,000 दिवन काय कामां जावपा न्ही. तशें करपाचें ना. कळत 5,000 10,000 दिली म्हणून तें काम जावपा ना. खूब लुकसाण जाल्लें आसा. तेणें पळोवनूच विचार करून कितें हेल्प करपाचें आमकां. मागीर भरपूर फुलां आसलेलीं सगळें सामान आसलेलें आनी गुंतून दवरलेलीं 10,000 फुलां घेतले काल हांवें. सगळें हांवें घर व्हरों पडटा म्हणून हांगाच दवरलेलीं. सगळें गेलें मागीर लुकसाण भरपूर येयली म्हाका. कसो लागलो उजो कितें खबर आसा? ना आमकां कांय खबर ना. आमी घर गेले न्हू 2 सुमार 2 2:30 आमी कांय नासलें. आमी आतां सकाळीं येयली न्हू. तुका कितले लॉस जाला? कितले हजाराचे लॉस भरपूर जाला. आनी मरे बाबा हांवें पयशे मरे हांगा दवरले. आमी तशें गडबडीन धांवले 5,000 आसले पयशे आसले. इतून घालून दवरले कातरां बी तेवूय गेले लास्ट. काल आमी जशें नरकासूर काल कॉम्पिटिशन आशिल्लें बस स्टँडार. सो आमी थंय आशिल्ले एक 2:45 सुमार अकस्मात बोवाळ जालो. बोवाळ जाल्लो सगळे लोक अशे धांवून येवपा लागले. कोण तरी तेंच्यान पळयल्ले जे हांगा उजो सपेटलो. सो थंयच्यान लोक धांवून येता म्हणटकीर हांव रोखडो तांचे फाटोफाट हांवूय आयलो. हांवें फायर ब्रिगेड आशिल्ली. फायर ब्रिगेड रोखडी फायर ब्रिगेड भायर सरली थंयच्यान. आनी बाय द टायम म्हाका हार्डली तांकां थंयच्यान हांगा एक 5 मिनट सुद्दां लागलें ना. उजो असो पेटलो सामको भरपूर जोरान पेटलो. आनी कित्याक मेन म्हळ्यार प्लास्टीक आशिल्लें. प्लास्टिकाक लागून तो चड हें जालो भडकलो. कितले लॉस जाला अशें दिसता तुमकां? तुमी उलयल्या फायर लॉस मेन म्हळ्यार तांकां एक्चुली हांवें हे वायरींग सुद्दां तांकां फूल नवे करून दिले. फॅनी सगळे घालून दिल्ले. लायटी घाल्ल्यो नव्यो. सो म्हाका दिसना शॉर्ट सर्किटान हें जाय तशें. कित्याक शॉर्ट सर्किटान हें जावं ना. मग खंय ना खंय काय आमी अशें आयकूं ना कोण उलयताले. नरकासुराचे भायल्यान लोक येताले न्ही. सो मे बी कोण हांगा बसून सिगरेट वगैरे मारले आसतली आनी ते हाजेर पडले आसतले प्लास्टिकाचेर. सो ताका लागून हेका जावं शकता. आतां तुमी म्हणले प्लास्टीक खूब आसलेलें तो म्युन्सिपाल्टीन काडून आसलें तें प्लास्टीक. तें प्लास्टीक म्युन्सिपाल्टीचें न्ही. तें प्लास्टीक खंयचे जे आपले स्ट्रीट वेंडर जे आसा आतां जे सोपो हें करता सो ते कितें करता आपल्याले फ्रुट्स जावं ती बकेट येता ती बकेटां आशिल्ल्यान मागीर ते कितें करता रातचें दुकान बंद करून वता तेन्ना कितें तांकां तशी हांगा हें ना हें फक्त सोंपें. तांकां तशी बॉक्सांनी बाबा आपलो माल खंय तरी बाबा भितर घालून पॅक करून घर वचपाक. सो ते कितें करता घर वता तेन्ना ताजेर आपल्या प्लास्टीक घालून ते घर वतात. कितें सीसीटीव्ही कॅमेरा बी कितें चॅक करतले तुमी? सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा. पुंडली शॉपार एक सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा. आनीक आमी ताका सांगलां फक्त लायटी कनेक्शन घेवन कितें केबल हो मेन जोडिल्लो आसा ताका लागून लायटी कनेक्शन येतकर आमी ते DVR हें करून मागीर चॅक करतले. सीपी तुमी सीपी म्हणून कितें हेल्प करतले? एक्चुली हांवें साहेबा कडेन उलयलां फायराच्या आनी PI कडेन उलयलां. हांव राती आशिल्लो राती हांव जवळ जवळ 4:30 सुद्दां हांगा आसा. हांव तांकां सांगलें कितें आमी आतां दनपार येतले तांकां पंचनाम पयलीं करून पुलिसांक आनी आमचे कडेन जाता तितले तांकां हेल्प करतले. कित्याक तांचो लॉस इज बॅड कोण कितले लॉस जालो तांकांच खबर आसता न्ही. एक दिवाळी आशिल्ली दिवाळेचो सण आज आनी मेन म्हळ्यार आयच्या दिसा हें घडप नाका आशिल्लें. कित्याक तांच्यानी बावड्यांनी इतले कश्ट करून तांच्यांनी हो म्हाल दिवाळेक कित्याक आज फाल्यां लक्ष्मी पुजन सो तांच्यानी तो म्हाल भरपूर त्रास करून ती बावडे हांगा धंदो करतात आनी तांच्यांनी हो म्हाल कश्टान हाडून दवरिल्लो हांगा. सो तांचो सगळो म्हाल हो वाट लागिल्लो आसा. म्हणून म्हाका तें बरें दिसना. सो खंयच्या तरी हांव आमदारा कडेन उलोवन तांकां खंयच्या परीन आमचे कडेन जशें जाता तशें तांकां आमी हें करपाक प्रयत्न करतले. काल 19 तारखेक 2 जावन 20 तारखेच्या 2 जावन 48 मिनटांनी आमकां एक कॉल येयलो की जीसुडा मार्केट आसा थंय फायर जाला. त्या जाग्यार थंयच लागीं आमची बंदोबस्ताची गाडी आशिल्ली नरकासूर कॉम्पिटिशना खातीर. इमिडिएटली ती गाडी थंयच्यान टर्न आवट जाली
आनी रोखडीच फायर स्टेशना वयली गाडी आमी टर्नआवट केली. सो दोनूय गाडयेन इफेक्टीव टर्नआवट केलो, बरो प्रॉम्प्टली आमच्या भुरग्यांनी काम केलें. ताजे खातीर म्हाका दिसता आमी चडांत चड जी शॉपां आसा ती सेव करपाक पावले, कारण काल जो इन्सिडंट सगळ्यांनी पळयल्लो आसा, अरावंड 20 शॉपां सुमार त्या फायराक भितर फुल्ली गटेड जाल्लीं आसा. आनीक फायर सर्विसाक एक यश आयिल्लें आसा जें म्हणजे अरावंड 30 शॉपां जीं आसा तेज्या सायडीन दे आर कनेक्टेड आनी ती तेंची प्रॉपर्टी आनी ती शॉपां आमी सगळीं सेव केल्लीं आसा. आणि अशे आतां कितली अशी गाडी लागली तुमकां आनी कसो ट्राय केले तुमचे, अशे कितले लोक आसले आनी बाकीच्या लोकांनी तुमकां सपोर्ट केलो? हय, आमकां टोटल 2 फायर टेंडर लागली. एक आमची 12,000 लिटराची, तशीच एक आमची दुसरी आसा 8,000 लिटराची कॅपेसिटीची जी व्हेकल आसा. त्यो 2 व्हेकल आमी यूज केल्यो. ह्यो 2 व्हेकल यूज करतना जशें हांवें पयलीं म्हटलें, आमचे बंदोबस्त क्रू आसा तो एक 6 जाणांचो स्टाफ, फायर स्टेशना वयलो 6 जाणांचो स्टाफ. ताजे बरोबर आमचे काही कुडचडे फायर स्टेशनाचे तशेंच मडगांव फायर स्टेशनाचे जे ऑफ ड्युटी फायरमॅन आशिल्ले, जे नरकासूर पळोवपाक आयिल्ले, तांणी काम केल्लें. ताजे बरोबर पब्लीक आसा हेणें चड सपोर्ट केल्लो आसा, कारण तुमी काल जर पळयलें होज आमकां थंय व्हरपाक मेळनाशिल्ले, रोड ब्लॉक आशिल्ले. अशें आसतना पब्लिकान हेल्प करून होज जे आमी चार्ज होज आसा दे आर व्हेरी वेटेड, अशे होज लोकांनी सुद्दां हेल्प करून आमकां पालयल्लो आसा. हेजे फाटल्यान हेतू कितें आसलेलो? उजो कोणी लायला काय खंय तरी शॉर्ट सर्कीट जाला, हेजेय खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. पूण खंय तरी सद्याक हे जे लोक आसात तांकां खंय तरी लॉस जाल्ले आसा. आतां आमी पळयतात की जेन्ना अशें कितें इन्सिडंट जाता तेन्ना सरकार फक्त काडटा आनी 5-10 हजार अशें दिता. पूण हेणी हे दिवाळेचें सिजन आसा आनी दिवाळेक लागून 50-50 हजाराचें सामान एक्स्ट्रा हाडलेलें आनी तेजे पयलीं तेंचे कडेन सामान आसलेलें. आतां तें खंय तरी सगळें जळोवन गेल्लें आसा आनी फक्त सरकारान 5-10 हजार दिले म्हण जावपाना. खंय तरी सरकारान हेंकां जी तेंची रक्कम आसा ती खंय तरी तांकां दिवपाची गरज आसा. प्रसन्ना भयणीन म्हणलां की आमदारा कडेन उलोवन ते खंय तरी तांकां मदत करपाचो प्रयत्न करतले. पूण ती खंय तरी मदत जी आसा ही पुरी जावपाना. तांकां खंय तरी मोठी मदतची गरज आसा. आनी जे मार्केट सगळें जळोवन गेल्लें आसा, सगळें लायटींग फॅन जे आसा सगळें जळोवन गेल्ले आसा, तेही खंय तरी रिप्लेस करपाची गरज आसा, जेणे तांकां तेंचो धंदो आसा परत सुरू करपाक मेळटलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Like, subscribe, and get notified.